एक्सप्रेस में आप वाटर पाइपलाइन पडतो बोट्टा मारून सुरज मार मारता तो मोदी मार मारे अरे मोदी मारे मॅडम गौरी कामत तसंच या गावाचा सरपंच विशालबाब गोवेकर आणि तसेच आमचे वॉटर सप्लायचे डिपार्टमेंटाचे असिस्टंट इंजिनियर सर्वेशबाब तसंच ज्युनियर इंजिनियर साहिलबाब आणि तुम्ही सगळे रिपोर्टर तसेच बाकीचे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुम्ही ह्या फंक्शनाक हांगासर हाजीर जाले म्हणून ही पायपलायन ह्या गांवांत खूबशी इम्पॉर्टंट आसलेली खुबशा लोकांक त्रास जाताले उदकाक लागून पायपलायनी फुट्टाल्यो आनी कापूस जाल्लो ती बाबा जेन्ना लोक बाबाच्या फुड्यान येयले आनी बाबान ती रोखडीच उदकाची ही जी सोय आसा ती तुमकां उपलब्ध करून दिल्ली आसात हांव मागतां ह्या वेळार की सरपंचा कडेन दोन उतरां हांगासर तुज्या वाठारांनी कामां तुका पळोवंक मेळटा ते कशी दिसता ते तुवें सांगची त्याचो वाटतो सरपंचाचो हे उदकाचे मेन प्रॉब्लम आसलो आमचो तो आमच्या बाबाच्या हातीन हे जाल्लो आसा तो ओल्ड नियाज तो आप टू हांगा पर्यंत आनी हांगा आमचें जंक्शन आहा हांगासून आमची पायपलायन सगळे कारगोड आख्या लोकांक वयता हय आनी हे सायडीक बुट्याबाट मेस्ताबाट फूल वयता अशें हे सायडीक आमकां आनी हो प्रॉब्लम जातालो 7-8 दीस केन्ना केन्ना उदकूच नासलें आतां तो प्रॉब्लम आमकां येना आनी बाबान हातीन घेतलेलीं कामां अशीं खुबशीं जाल्लीं आसा आमचे मेरशेन तशेंच आतां हांव तुमकां सांगलां ते गणपतीचें तें आमचें मेन आसा आनी तेंय बाबान आमचें केल्लें आहा तें जावपाचें वाटेर आसा ती गणपतीची वाट ती तळी पळय जावपाची आहा ती आनी हांव मागता गणपती कडेन बरी बूथ घालून बाकीची सगळीं कामां सगळीं आहा ती करून घेवची आनी आमचे मॅडम गौरी आसा गौरीनूय आमचे देवळाचें आतां वर्साचें कितें काम घेतलेलें आनी फुडले शेड पळय आहा तिची आत्तां तेणें सांगलां ह्या दिसांनी तें जातलें हांव मागतां सगळे लोकांनी एकठांय रावन आमचे सगळीं एकठांय रावन अशीच रावची आनी सगळीं कामां कितें आहा ती सगळीं करची आनी बाबाच्या ह्या फुडल्या वाटचालीक हांव तिका यश आवडयता आनी म्हाजी 2 उतरां देव बरें करूं.
आयज हांगा ही वॉटर पायपलायनाचें उद्घाटन जाल्लें आसा. हांव बाबाक थँक्यू म्हणटा की जो मेजर प्रॉब्लम आमच्या मेर्शेन आशिल्लो, उदकाची खूब टंचाई आशिल्ली, आमी सदांच फॉलोअप करतालीं की केन्ना जातलें आणि आयज तो दीस खरोच बरो दीस आसा की आयज हें काम आमचें सुरू जाल्लें आसा. आनी हांव बाबाक परत एकदां थँक्यू म्हणटा. परत कितले फावटी म्हणटा तितल्या फावटी कमीच थँक्यू, कारण तांणी ही जी कामां सगळी चालीक लायिल्ली आसा ती आयज पर्यंत हांगा कोणेच तशी करूंक ना इंट्रस्ट घेवन, आनी तांणी हो इंट्रस्ट दाखयल्या बद्दल, कामां घेतलेल्या बद्दल हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां सोडटा. थँक्यू. टाइम जातो ना सुशेगाद हा. देव बरो दीस दिवं. आयज जावन आसा मामीचो वाडदीस आनी ह्या दिसा आमी चिंतला एक 7 तरी इनॉग्रेशन आमची जावपाची आहा. आयज आमी डॉक्टर गोयकार बारा कडेन आहा आनी हिंगाचो इनॉग्रेशन आमी येयल्या कित्याक ही पायपलायन ह्या एरियेक ही आमची मेयाजा कडेसान मेन लायनी कडेसान ही लायन चड गरजेची आसली. कित्याक खूब म्हाका लोकांची कंप्लेन येताली सगळे आख्या आमच्या मेर्शेन. आनीक ही पायपलायन न्हू हेची आसली सिमिटाची, आनी केन्नाय प्लंबर काम करतलो जाल्यार ती मोडटाली आनी रबरी मारून ताका एटलीस्ट 60 वर्सांची ओल्ड पायपलायन पयली आसली ती. आनी तेणी म्हाका सांगलेलें की ह्या फुडें आनी आमच्या कडेन रबरी मारून तें धरपाचें ना म्हणून. आनी हें तर हांव काम करिना. आनी आतां तर केन्नाय कोणाची अशी पायपलायन जर मोडलेली जाल्यार तांकां एक 5 म्हयने तरी उदीक नासतना आमचे आख्खे गांवचे लोक उरपाचे. हें काम मेजर काम हें लोकांक कोणाक खबर ना. खूब जाणांक अशें जेन्ना रस्तो पडटा तेन्ना मातशे लोकांक त्रास जाले. समज आतां ते मानून घेतले मात म्हाका थोड्या बायलांनी सांगलें खूब जाणांनी की काजार जावच्या पयलीं आमी कितें उदीक केन्नाच पळोवंक नासलें. आतां उदीक आमचे 3ऱ्या माळ्यार खंय चडटा आनी आमी आतां तो वाल तेजो उणो दवरला आनी वाल तर फूल धरीत जाल्यार सगळीं पायपां फुटली. आतां इतलो ताका प्रेशर आहा. दुसरें कितें जालां, म्हाका पयर एकलो कोण म्हाजो फ्रेंड मेळ्ळो आमच्या सांजयो. तो म्हाका म्हणलो ताका खबर ना थिंगा हेजी बिडाची पायपलायन घातल्या म्हणून हेजी लोकणाची. आतां कितें जालें तो समजलो थिंगा PVC घातला म्हणून. कित्याक जेन्ना आमी पायपलायन ओडटा अंदाक आमची बिडाची पायपलायन आहा आनी सायडीक PVC पायपलायन ओडल्या कित्याक बगर ते पायपलायनी बुराक मारूंक जायना, टॅपिंग करूंक जायना म्हणून ते PVC पायपलायन घातले कित्याक इजी पडपाक लोकांक आनी कनेक्शनां दिवपाक. आनी हें उदीक आमच्या वाडये पण सप्लाय जाता. फाटल्या दिसांनी वाडयेच्या लोकांक खूब त्रास जाले. उदीक ना जाले ते सगळे लोक येयले आनी हिंगासान मागीर एक नवी पायपलायन ओडून आमचो सप्रेश पाप मिनिस्टर आहा पळय डिपार्टमेंटाचो ताकाय खबर आहा. आमी तांकां एका विका भितर तांकां पायपलायन ओडून दिले इमर्जन्सीचे. तशेंच आमचे गुजराई पायपलायन हें जालेली ती सेपरेट. अशे मेर्शेचे प्रॉब्लम सगळे ह्या पायपलायनीचेर इम्पॉर्टंट पायपलायनीचेर सॉल्व जालेले आहा. कुट्या बाटार सॉल्व जालेले आहा, खानच्या हाडान सॉल्व जालेले आहा, गांवच्या बाटार सॉल्व जालेले आहा, मेस्ता पाटान सॉल्व जालेले आहा. त्या मेर्शेचे ही सायड जी आहा इतले आमचे प्रॉब्लेम लोकांक सॉल्व जालेले आहा. खुबश्या लोकांची खबर ना कितले सिरियस जालेली. आनी हे तर पायपलायन जर मोडटा जाल्यार मागीर लोकांनी बोब मारले म्हाका नाका आसल्यो म्हणून हे म्हाका इमर्जन्सीचेर हांवें आमच्या ऑनरेबल एमाक सांगलो हें काम करून गेल्लेलें सारकें फास्ट इमर्जन्सी. तुमी ह्या सिंगासराचे येयले म्हणून सगळ्यांक थँक्यू. आनी सगळ्यांनी तुमी येयल्या तेंकां सगळ्यांक हांव मागता फाल्यां तुमी म्हाज्या बड्ड्याची तुमी येवचे तुम्ही